लोलये काणकोण पंचायतीच्या एरियेक वार्ड नंबर 9 हांगा उदकाची पायपलायन गेल्ली आनी उदकाची पायपलायन जी आसा ती 3 फूट डीप घालपाचें कायद्यान आसा. पूण पयलीं जेन्ना घाली ही तेन्ना 6 इंच घाली आनी प्रत्येक फावटी ही पायपलायन फुट्टाली, गाडी सायडीच्यान गेल्यार सुद्दां फुट्टाली आनी इन गोवाचेर लगादार न्यूज करून आमी दाखयलो. ताजे नंतर प्रशासन शासन कॉन्ट्रॅक्टराक जाग आयली आनी आतां हें परत खोडून आतां हें डीप घालपाचें काम सुरू आसा आनी आतां ही डीप घालपाक लागल्यात. पूण हांगा प्रॉब्लम कसो आसा की हांगच्यान आनी खुबशे केबल गेल्यात. तुमी पळोवपाक शकतात लायटीचो केबल आसा म्हणटा तो, टेलिफोनाचे आसात आनी ताका लागून हें डीप घालपाक बी प्रॉब्लम अशें म्हूण कॉन्ट्रॅक्टर म्हणटा. पूण तरी आसतना आतां सरकाराक खंय तरी जाग आयली आनी हें आतां डीप घालपाचें काम सुरू जालां. खरें म्हणटा जाल्यार हांगा एक सुपरवायजर आसपाक जाय आशिल्लो, कारण हें सगळें पळोवन वेवस्थीत जावपाक जाय. कारण लास्ट हो पब्लिकेचो पयसो एक तरेच्यान वेस्ट जाता, तो तसो जावपाक जायना. कारण पब्लीक टॅक्स भरता तें उमेदी लागून भरना, खंय तरी डेवलॉपमेंट जावं आनी सरकाराक हेल्प जावं आनी आमकांय हेल्प जावं हाका लागून हे लोक पयशे भरतात. पूण काम मात क्वॉलिटी आनी बरी जायना म्हूण लोकांनी नाराजी बी व्यक्त केल्या. काणकोण तालुक्याच्या लोलये पोळे पंचायतच्या एरियेक वार्ड नंबर 9 हांगा उदकाची लायन पास जाली आनी उदकाचे जेन्ना पायप घालपाचे ते पायप 3 फूट डीप घालपाचे आशिल्ले. पूण काही कारणाक लागून कोणाच्या मनान कितें जालें खबर ना आनी हो फक्त 6 इंच पायप डीप घाल गेलो आनी ताका लागून वारंवार हो पायप फुट्टालो आनी उदक लिकेज जावन लोकांक उदक मेळनाशिल्लें. ताजे नंतर आमी हो न्यूज इन गोवाचेर प्रत्येक फावटी दाखयलो, जवळ 4 फावटी दाखयलो आनी ताजे नंतर ग्रामसभेक एक डिसिजन घेतलें की ही पायपलायन परत काडून 3 फूट डीप घालची आनी ही सारकी करची म्हूण. ताजे नंतर सरकाराक आनी ऑथॉरिटी खंय तरी जाग आयली आनी तांणी आयज ही डीप घालपाक सुरू केला. ताका लागून लोकांनी इन गोवाक थँक्यू म्हणलां आनी पंचायतीक थँक्यू म्हणलां, कारण तांच्या डिसिजनाक लागून हांगा डीप घालपाचें काम सुरू जालें म्हूण. खरें म्हणटा जाल्यार हांगा एक गव्हर्मेंट अधिकारी आसपाक जाय आशिल्लो की कितली डीप घालता आनी कशें काम चल्लें तें पळोवपाक. पूण त्याच बरोबर कॉन्ट्रॅक्टरान सांगलां की आमी डीप घालतात, पूण काही केबल जे आसात ते केबल बी ह्याच लायनी आसात, ताका लागून तांकां थंय डीप घालपाक मातसो प्रॉब्लम जाता. कन्सर्न ऑथॉरिटी खरी म्हळ्यार हांगा आसपाक जाय आशिल्ली. पूण हांगा काम वेवस्थीत चल्लां म्हूण लोकांनी समाधान केलां. पूण एक वाटेन ऑथॉरिटी नाशिल्ल्यान लोकांनी नाराजी व्यक्त केल्या. त्याच बरोबर लोक मागतात की कंटिन्यू काम जे आसा तें वेवस्थीत जावचें आनी लोकांक राह दिवची. इन गोवा खातीर दुशांत प्रभुगांवकार, काणकोण.